आयकारे सगळे रिपोर्टर पत्रकार आणि कोण गोंयकार. I'm here in Mandrem where that boy's mother was killed by one Bingtakar with his car. I came to find out their story, okay? And this is for all of you to hear, share and pass it on to know what is happening in Goa. Chaisu MLA and CM Pramod Sawant. This is the side from the family. सांग रे बाबा कितें आलां तें. हांव म्हाजी मामी आनी हांव 5:30 सुमार शॉपार बसलेले. आमचे धाकटुलें एक शॉप हा, लॉन्ड्री आनी कोकोनट सेलिंग. सो हांव तें बसलेले थिंगा तो येयलो पेट्यान घेवन. आमी ताका जाप करूं ना कांय ना. तो धमकी दिवंक लागलो. पयल्यो मामीक म्हाजी धमकी दितालो तो. मागीर परतून तो धमकी दिवंक लागलो. हांवें ताका रातीक विचारलें, बाबा हांव येयलो 8 सुमार. तो गेलो येवंक ना. 10 सुमार तो येयलो. हांवें ताका विचारलें, बाबा तूं हिंगा गाडी दवरताय, थिंगा वयताय हॉटेलान, थिंगा वयता हॉटेलान, थिंगाच वच, गाडी थिंगाच दवर, थिंगाच जे खा, कितें कर, हिंगा गाडी दवरूं नाका. तेणें म्हाका पुशअप केलो. पुशअप केलो. हांवें तरी असं मोगान सांगलें ताका, बाबा कितें करताय तूं. हांवें हिंदीन विचारलें, भाई किधर क्या कर रहा है, क्यों ये कर रहा है, ऐसा विचारलें. मैं हात नहीं लगाया तेरे को. तरी आसतना ताणें म्हाजे गोमटे हिंगा गड्डलो. हो गड्डलो म्हाजे हात, हो इंजर्ड हात जावो जाल्यार तोय दाखयता. बेल्ट घातला दोना सायडीन. सो तो इंजर्ड हा हात म्हणून कळवलें म्हाका. मागीर हांवें ताका सांगलें, बाबा म्हाजो हात इंजर्ड हा, मागीर जायना. हांवें ताजो हात धरलो आनी घास मारलो तेज्या हातीक म्हाजे गोवो सोडोवपाक. हांवें घास मारलो. तो तेणें सोडलो हात म्हाजो, सोडलो. आनी मामी म्हाजी विचारूंक गेली ताका कित्याक गोंयाक गड्डय. मामीच्या कॅस्टांक घट धरलो आनी खांदार दोनाय भुजां हिंगा पांयां दवरल्यात आनी ओडटा मामी म्हाजी. हांव वाडूंक वयता, तेजी मामी म्हाका तेडी आनी धुकलतात, वचो नाकाय थिंगा म्हणून. मागीर तेजी मामीनूच ताका सोडयलो आनी ताका घेवन गेली. आनी मागीर हांवें तिजी म्हाजी मामीक म्हाका उखलूंक जायनासलें एका हातीन. म्हटल्यार ती दोनूय हात जाय पडटात. कितें वस उखलते ती हेवी मनीस आसली, ती मोठी मनीस आसली. आनी कोण शॉपा वयली एक बायलेक आपयली, ती एके सायडीन धरूंक लायली. हांवें एके सायडीन धरली, उखल्ली, व्हरोन दवरली बसयली. ती म्हणाली म्हाका, बाबा आपूण हे सायडीन बसना, ते सायडीन बसता. ओके चल बस घेवन. ती कदेल घेवन थिंगा बसोंक वयताली. तितल्यान तो गाडी मड रोड हा ह्यो, धाकटुलो रस्तो, त्या रस्त्यान फास्ट येयलो आनी मामीचेर मारून 14 मिटराक पयस उडयली. आनी जी तेन्ना ती मामी म्हाजी पडली थिंगा. आनी ते सायडींतल्यान म्हाजो बॉस आहलो. हांव तिकडे आहलो, बॉसाकशीन उलयतालो. हांव एक बारीक तेजीन कामाक वयता. 2 म्हयने कामाकूय वचोंक ना तेजीशी. न्यू इयर फर्स्टार म्हाका एक्सिडंट जाला. पयलो हांव वयता न्यू इयर फर्स्टारसून हो वगत मेरेन हांव घरान आहा. म्हाजेशीन एक काम ना, म्हाजेशीन काम कांय ना. त्या पात्रांवाक म्हाज्या वचून तो मारून उडोवन वचपाचो इतली कॅपेसिटी आहली तेजीशी. तो जम्प करिना जाल्यार तो मेल्लोच म्हाजो पात्रांव. तो मेल्लोच जम्प करून. पूण म्हाजी आवय गेली, ती ऑन द स्पॉट गेली. जेन्ना म्हाजी आवयक ती तकली हांवें दांत हिडें दवरले, जेन्ना हांवें तिका दामली, तेन्ना तीन म्हाका हिंगा घास मारलो, जीव सोडलो. आनी म्हाजे पेटे कोणाक अजून चापोवंक ना. कोणें चाबला जाल्यार सांगचें म्हाका, म्हाजे पेटे चाबले. म्हाजे इतले पेटे फ्रेंडली. तूं ये, हांव फुड्यान रावना, पेट्यांक म्हाजे हात लाय, कांयच करचें ना. पाय म्हाजो हांव दुबय हाल्लो. म्हाका कोणें येल्लो दुबय. थिंगाय म्हाजी सॅलरी उणी म्हणून थिंगाचे 1000 म्हणजे हिंगा 20,000. आय कांट डू एनीथिंग विथ 20,000. थिंगा रुमान कितें खांक हाडूचें पडटा, घरा 10,000 धाडूचे, पण म्हाजी सेविंग कांय कितकी वर्सां पाय मेला. पाय 2020 मार्च 21, 2020. आनी मामी म्हाजी ह्या वर्सा फेब्रुवारी 21. Okay, you have listened to the story, सगळे गोंयकार. This is the story from the family side who has lost their mother due to this accident. आता धाकटुलो हो व्हिडिओ काढून तुमकां कुशीक घालता आनी दाखयता खूंय एक्सिडंट जाला पळय तो. म्हाजी एकूच मागणी आहा, माय पाय आनी चेड्याकूय अटेम्प्ट टू मर्डर तिगांयकूय तुमी भितर घालपाची. नो मर्डर, सॉरी, नॉट अटेम्प्ट, इट्स अ डायरेक्ट मर्डर. So please, I hope I will see proper action from the officer concerned
राजेश सिन्हाचे केसीचे जाला ते पुरो आनी ती आत कोच्चे न्हू सारको हा तो कायदो लाया रे कुशीक हा तो दुसरो व्हिडिओ पळय खूंय कितें जालां पळय तें बाय शॉर्ट व्हिडिओ कितें घडलां तें दाखयता तुमकां ही तेंची दोगांय सुणी पळय काय बरो फ्रेंडली दिस इज द मोस्ट फ्रेंडलीएस्ट डॉग आय हॅव सीन इन क्वायट सम टायम आनी हो दुसरो दे आर नॉट अग्रेसिव दे आर नॉट गोईंग टू एनीबडी the fight started here when the boy asked him तेणें तेज्या गोमटेक दवरलो मागीर तेजी मामी you have seen his shoulder in the earlier video he is injured in New Year's time he could not do anything but only bite his hand मागीर तेजी मामी भायर येयली सेपरेट करपाक हांगासर ह्या धाकटुल्या शॉपार तेका मामीक जमनीर घातली आनी केंस तेजे ओडले मागीर थोड्या टायमार जोगणी सुटली आनी तेजी मामी येवन हांगा बसली बाबा म्हणून लागली म्हाका ती सायडीक बसता म्हणून लागली आनी ती येयली आनी हांगा बसली वो त्या म्हणसर गाडी घेतल्या माय पाय घेतल्या भितर and I believe the father and the mother also made no attempt to stop their son. This is what I have been told. Okay? गाडी हाडल्या नेटान हे पळय हांगासर चडयल्या ह्या फातराचेर हांगासन माय पळय तेजी बसलेली ती शी वॉज शॉट अप टू हियर a distance of 14 meters and here is her blood stain on the road 14 meters distance she was thrown here so this is my report हांव कळलो पुलीस न्हू आनी इन्वेस्टिगेटर न्हू पूण पुलिसांनी चोत्राय हेची घेवची आनी तिगाय जाणांक मदर एंड फादर ऑल्सो हॅव टू बी चार्ज विथ मर्डर ओके देव बरें करूं पत्रकार तुमी हें पळया आनी हे गरिबांक कितें घडलें न्हू तेन्ना या रे हायटी फ्लायटीचें सोडून घाल द पुअर हॅव नोबडी एक्सेप्ट यू द प्रेस टू रिपोर्ट द प्रॉपर न्यूज देव बरें करूं शेअर करा